नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं हें आसा दिवचल तालुक्याचें जिल्लो वार्तापत्र. बरोवन धाडपी राजेश वज्रीकार, वाचपी देवश्री कामत. मये मतदारसंघातल्या दयानंद हायस्कूल चोडण हांगा जिल्हा पंचायत फंडाच्या अंतर्गत टॉयलेट तशेंच खेळा साधनांचें उक्तावण मतदारसंघाचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या हस्तुकीं जालें. जिल्लो पंचायत फंडांतल्यान तयार जाल्ल्या सुविधांच्या उक्तावण सुवाळ्याक आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या वांगडा जिल्लो पंचायत वांगडी शंकर चोडणकार, प्रेमानंद भामरे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. शाळांनी सगळ्यो मुळाव्यो सुविधा उपलब्ध करून दिवपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा आनी आमदार ह्या नात्यान आपूण सदांच वावुरतलो अशें तांणी सांगलें. दिवचल म्हालांत विंगड विंगड सुवातींनी श्री दत्त जयंतीच्या निमतान तरेकवार धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन जालें. सांखळेच्या श्री संस्थान दत्तवाडी देवळांत श्री दत्त जन्म सुवाळो जालो. रातीं 9 वरांचेर दत्त रौप्य शिबिरोत्सव ही कार्यावळ जाली. दनपारां महाआरती आनी उपरांत महाप्रसाद जालो. 6 डिसेंबराक सांजवेळा 6 वरांचेर कीर्तन जालें आनी 7 वरांचेर शिबिकोत्सव ही सांस्कृतीक कार्यावळ जाली. मजगतीं दिवचल म्हालांत दिवचलच्या श्री दत्त मंदिर, मुळगांव, कारापूर, सांखळे आनी हेर सुवातींनी दत्त जयंती निमतान विंगड विंगड धार्मीक कार्यावळी जाल्यो. प्राची प्रकाशन वज्री सांखळी हांचे वतीन नामनेचे कोंकणी साहित्यीक आनी नाटककार प्रोफेसर डॉ. प्रकाश रमाकांत वज्रीकर हांच्या 3 पुस्तकांचो प्रकाशन सुवाळो सांखळे हांगा जालो. डॉ. प्रकाश वज्रीकार हांणी बरयल्ल्या श्री गुरुचरित्र कथा, संगीत आनंद मठी आनी लोकवेदवाणी ह्या 3 पुस्तकांचो प्रकाशन सुवाळो खेडेकर सभाघरांत सांखळी हांगा जालो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून गोंय वैद्यकीय महाविद्यालयाचे नामनेचे डॉ. शिरीष बोरकार, सांखळी नगरपालिकेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू, साहित्यीक डॉ. राजय पवार, सांखळे रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकार आनी लेखक डॉ. प्रकाश वज्रीकार हाजीर आशिल्ले. सांखळी नगरपालिका आनी योडा हांचे मदीं हेडग्या कुत्र्यांचो बंदोबस्त करपा खातीर हालींच एका समजिकायेची कबलात सांखळी नगरपालिका कार्यालयांत जाल्या. एका सुवाळ्यांत सांखळी पालिका आनी योडा हांचे मदीं हो करार जाला. हे वेळार सांखळी नगरपालिकेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू पोरोप, पालिकेचे मुख्याधिकारी श्रीपाद माजीक आनी योडा संस्थेचे जाळवणदार हाजीर आशिल्ले. नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें सांगलें की सांखळी शहरांतल्या रस्त्यांत आनी भिरांकूळ कुत्र्यांच्या संख्येचेर आळाबंद हाडपा खातीर सुरवातीच्या काळांत काम करतले. भटक्या कुत्रे मुक्त सांखळी शार स्थापन करपा खातीर नगरपालिका वाठारांतल्या नागरिकांनी सांखळी पालिकेक सहकार्य करचें. मुख्यमंत्री तशेंच सांखळीचे आमदार डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला सांखळी शार दिसान दीस विकसीत जायत आसा आनी तांच्याच मार्गदर्शन खाला भटके कुत्रे मुक्त शार करपा खातीर फुडाकार घेतला अशें नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू हिणें सांगलें. दिवचल म्हालांत 4 जिल्लो पंचायत मतदारसंघात विंगड विंगड राजकीय पक्षांचें प्रचार कार्य सुरू जाला. दिवचल तालुक्यांत पाळी, लाटम, बार्शे, मये तशेंच कारापूर, सरवण ह्या 4 जिल्लो पंचायत मतदारसंघांतल्यान उमेदवारांनी आपापले उमेदवारी अर्ज भरपाक सुरवात केल्या. भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, आम आदमी तशेंच हेर राजकीय पक्षांनी आपापल्या पक्षांच्या उमेदवारांचो प्रचार नेटान सुरू केला. पाळी मतदारसंघात मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, दिवचल मतदारसंघात दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये तशेंच मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांच्या फुडारपणा खाला भाजपाचो प्रचार सुरू आसा. तेच प्रमाण काँग्रेसीचे सांखळी मंडळ अध्यक्ष राजेश सावळ, दिवचले अजय प्रभुगांवकार हांच्या फुडारपणा खाला काँग्रेसीचो प्रचारूय सुरू आसा. राजेश कळंगुटकार, संतोष कुमार सावंत हांच्या फुडारपणा खाला गोवा फॉरवर्ड ह्या पार्टीचो प्रचारूय सुरू आसा. रवींद्र भवन सांखळी आनी सावरेश्वर दशावतार नाट्य मंडळ वेंगुर्ला हांचे वतीन श्री दत्त नवरात्र उत्सवा निमतान क्षेत्र गाणगापूर ह्या नाटकाचो प्रयोग हालींच सांखळेच्या रवींद्र भवन सभाघरांत जालो. ह्या नाट्य प्रयोगाक दिवचल आनी सत्तरी म्हालांतल्यान लोक व्हडा संख्येन हाजीर आशिल्ले. आनी इतल्यान राजेश वज्रीकर हांणी बरोवन धाडिल्लें दिवचल तालुक्याचें जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें. नमस्कार.